पाटी यांच्यानी आयोजित केल्ल्या ह्या आयच्या शिमगोत्सवाक अस्य अस्य घमघम घुम करीत शिमगो काल फोंड्यांतल्या आसून महाराष्ट्रात सुरवात जाला. आज सालसेतीत आसा. सालसेतीच्या ह्या कार्यक्रमात आमच्या मदीं माजी मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत, भारतीय जनता पार्टीचे आताचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, आमचे आमदार बाब उल्हास, बाकीचे आमचो झेडपी आणि सगळे कावन्सिलर, नगराध्यक्ष बाब दामू शिरोडकर आणि त्याचबरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे कावन्सिलर्स आणि म्हज्या मडगांवकार भाव आनी भयणांनो, सगळ्यात पयल्यात पयलीं तुमकां शिमग्याच्यो उलोवणीक परबी. हांव टुरिजम डिपार्टमेंट हांच्या वतीन आमी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या शहरात शिमग्याच्यो परेड आनी ह्यो खेळयता आनी त्यो पळयता आसतना पळोवपाक हजारांनी लोक हो शिमगो पळोवपा खातीर येता. म्हाका खूब बरें दिसता, कारण कितलेशेच लोक जे आसा हे मोठ्या व्हडा उमेदीन, आनंदात वांटेकारी जातात. आमी आतांच ते दोन पंगड पळयले. पयलो भुरग्यांचो पंगड, तितून 500 पेक्षा चड भुरगीं ही सहभागी जाल्ली, वांटेकारी जाल्ली आनी दुसरो पंगड आमी नारी शक्तीची ताकद, ह्यो 150 पेक्षा चड मडगांवांतल्यो महिला आमचे वांटेकारी जाल्यो. बाब दिगंबर कामत हांच्यानी तांकां प्रायजूय दिले. आतां सगळ्या महिलांचें खूब खूब अभिनंदन करता. आमी पळयता की गोंयची कला आनी संस्कृती रुजोवन दवरपा खातीर आमी जेन्ना घोडेमोडणी पळयली, आमी रोमटामेळ पळयले, ही संस्कृती दाखोवन दिता की कितलीशींच वर्सां आमी आमची संस्कृती विसरूंक ना, तर पारंपारीक ती फुडें व्हरत आसा. गेली 60 वर्सां शिगमो ज्या पद्दतीन, म्हणजे सरकारी सरकारी शिगमो जो टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन आमी खेळयता आनी हे पळोवपाक कल्चरल टुरिजम प्रमोट करपा खातीर शिगमो आसतलो, कार्निवल आसतलो, दिंडी आसतलो, ह्या सारखे विविध उत्सव सातत्यान मडगांवात हांगासर जाता आनी हे उत्सव पळोवपाक गोंयच्या लोकां बरोबर भायलेय लोक हांगा सातत्यान येता. टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन आनी गोंय सरकारच्या वतीन तेन्ना हांव म्हणटा की टुरिजम जर आमकां जतन करून दवरपाक जाय आसत, कल्चरल टुरिजम आनीक वाडोवपाक जाय आसत जाल्यार स्वच्छ, सुंदर, हरीत गोंय आनी नितळ गोंय आमी दवरचें पडटलें. नितळ गोंय दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो सहभाग हो खूब म्हत्वाचो आसा. तुमी सगळे जाण सहभागी जातले हाजी हांव अपेक्षा करता. आनी येवपी रोमटामेळ आसतले किंवा बाकीचे फ्लोट आसतले, प्रायजां कोणाक मेळटली आनी मेळची ना हातूंत म्हत्व ना, पण वांटेकारी जावप हें म्हत्वाचें आसा. फुडें येवपी सावयवेऱ्याचो सख्याहरी वाटेर आसा, ते येतात. आत्तां गेल्लो प्रत्येक गांवांतली वेगळी कला, प्रत्येक गांवांतली वेगळी चालीरीत, प्रत्येक गांवांतली वेगळी आयडेंटिटी ह्या निमित्तान लोकांच्या मुखार दवरता, हें चड म्हत्वाचें आसा. आमी जरी म्हटलें की पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत पारंपारीक शिमगो हो वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी साजरो करता. सत्तरीचो शिमगो वेगळो, काणकोणाचो शिमगो वेगळो, पैंगिणीचो शिमगो वेगळो आनी हे सगळें जाता आसतना आमी तरी सुद्दां आमी सगळे जाण गोंयकार म्हणून हो शिमगो मनोवपा खातीर हांगा जमल्यात आनी तोच पारंपारीक शिमग्यातलो काही भाग आमी ह्या सरकारी शिमग्यात वांटेकारी जाता दाखयता. हांव सगळे तिके पंगड आनी फ्लट, ल्हान भुरग्या पासून व्हडा पर्यंत, आत्तां जी आमची महिला भगिनी पळयली, 75 वर्साची आमची महिला जी हांगा वांटेकारी जाता, म्हणजे तुमी कितलो उत्साह तो पळयात. ह्या शिमग्याच्या निमित्तान एक आमी ताका म्हणटा की गोंयांत हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपाचें काम हें सरकार सदोदीत करता आनी तो कल्चरल टुरिजमाच्या बरोबर लोकांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडचो म्हणून गोंय सरकार काम करता. हे टुरिजम फ्लरीश करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव, स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, नितळ गोंय, हरीत गोंय हे दवरपाक तुमी सगळे जाण सहभागी करतले. परत एकदा हांव तुमकां शिमग्याच्यो उलोवणीक परबी भेटयता आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता. दामोदर महाराज की. शिगमोत्सव कालच्यान 15 तारखेच्यान सुरवात जाली. 29 मार्च पर्यंत वेगळ्या वेगळ्या स्थानाचेर, कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जातले. जवळ जवळ 18 मतदारसंघात 15 दिसान हो शिगमोत्सव सेलिब्रेट जातलो. सुरवातीक फोंडेच्यान जाल्लो आनी मागीर पणजे आनी मडगांवात आशिल्लो. तो उत्साह वाडत रावलो आनी ते भुरग्यां भितर उत्साह वाडटा वाडटा त्या प्रमाणे सरकारानूय चिंतलें आनी त्या प्रमाणे आज 18 जवळ जवळ मतदारसंघ 15 दिसान हो उत्सव मनयता. करता आसतना आमची परंपरा, आमचे दायज, फाटली सगळी आमची संस्कृती पळयली जाल्यार शिगम्याचें एक इम्पॉर्टंट स्थान आसा फेस्टिविटीज कॅलेंडरान. आनी पर्यटन खातें जेन्ना आमी आज रिजनरेटीव टुरिझम, गोवा बियॉन्ड बिचीस उलयता, फेस्टिविटीज आमी वयर काडटा, तेन्ना कार्निवल जावं, शिगमो जावं, फुडें चिखलकालो जावं, अशे सांस्कृतीक कार्यक्रम फुडें हाडून वयल्या मळार हाडटा आसतना कल्चरल टुरिझम आनी स्पिरिच्युअल टुरिझम प्रमोट करपाचो आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा. सगळ्या हातूंतल्यान रोमटां नाल्यार चित्ररथ ज्या तरेन ती कला दाखोवपाची तांकां एक हें मेळटा. आमकां एक कळटा की गोंयकारां भितर कितलो टॅलंट आसा तो, आनी तो टॅलंट हो मॅक्झिमम ताका हो व्यासपीठ मेळटा. एकूच सगळ्या आमच्या कमिटीक आमी सगळ्या डिपार्टमेंटान सांगलां की जाता जाल्यार 10 पर्यंत सोंपयात म्हणून, कारण लेट जातकर मागीर सगळ्यांक तो प्रॉब्लेम जाता. तातूंत ते चित्ररथ आनी रोमटां जी आसता ती बेगीन चालू न केल्ल्याक तांकांय चॅलेंजीस आसतात. पूण कशें तरी वाट काडची आनी जाता इतले बेगीन कंप्लीट करचे, जातूंतल्यान लोकांकूय बऱ्या तरेन पळोवंक मेळटा, भुरग्यांक पळोवंक मेळटा, जाणट्यांक पळोवंक मेळटा. हे सगळें आमी कावन्सिलाक सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट केल्ले आसा. आज बऱ्या तरेन तांणी ऑर्गनायज केला म्हणून आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर, आमदार, मडगांव मतदारसंघाचे बाब दिगंबर कामत जे ऑलरेडी ह्या कमिटीचे अध्यक्ष आसा, तांकां आनी तांच्या पूर्ण वांगड्यांक उनवणीत परबी दिता. Congratulate them for having organized it well. आनी तशेंच पर्यटन खातें मुख्यमंत्र्याक घेवन जे जे नवे नवे विचार आमी कल्चरल टुरिझमाक व्हरतले, तातूंत शिगमो असोच फुडें वता आसतना वेगळे वेगळे आमचे सांस्कृतीक मळार कार्यक्रम फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या मडगांवकारांक तशेंच दक्षिण गोंयच्या लोकांक आमची सगळ्यांची उनवणीत परबी. देव बरें करूं. सगळ्यांक मडगांवकारांक आयच्या शिगम्याच्यो परब्यो. मडगांवचो शिगमो हो फामाद शिगमो आनी त्या शिगम्याची आयज लास्ट डे, म्हळ्यार आयज परेड आनी जो फ्लोट परेड आसा ती आतां सुरू जाता. आनी ताचे आमचे मडगांव शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आनी माजी मुख्यमंत्री, मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्यांनी आतां नारळ वाडोवन ताजी सुरवात केल्या. त्याच बरोबर पर्यटन खात्याचे मंत्री बाब रोहन खंवटे हांणी बावटो दाखोवनी ही फ्लोट परेड सुरू करपाक सिग्नल दिला आतां आनी आतां ही फ्लोट परेड सुरू जातली. मडगांवच्या शिगम्याक एक वैशिश्ट म्हटल्यार सुवारी वादन. तें सुवारी वादन जें आसा तें मडगांवच्या शिगम्याच्या ऑफिसान आयज जालें. थंय तांच्यांनी जती म्हटल्यो, थंयच्यानी ते वाजयले आनी थंयच्यान तळी घेवन आनी परत एकदां फेटो घेवन दामबाबाच्या पेडार गेले. दामबाबाच्या पेडार मिरवणुकीन वचून दामबाबाक फेटो अर्पण केलो. थंय बीन सुवारी वादन जालें आनी सुवारी वादना बरोबर थंय जतीचो म्हणपाचो कार्यक्रमय बीन जालो. त्या कार्यक्रमाच्या नंतर आमी सगळे चलत नगरपालिके कडेन येवन थंय श्री दामोदराच्या चरणा कडेन थंय पुष्पहार घातलो. थंय नाल्ल विडो दवरून त्या कार्यक्रमाचे अधिकृत सुरवात करपाक लागून आमी हांगा हांगा आयिल्ले आसा ऑफिस स्ट्रिटा कडेन. आनी हे सगळे मानेस्त, तातूंत भितर उल्हास तुयेकर, दामोदर शिरोडकर आनी बाकीचे अरुण रायकर, पुंडलीक आडपयकर, हे सगळे जे जाणटेले सगळे जे आसात आनी थोडे कोण आमकां पयस गेल्ले आसा, तांकां सगळ्यांक याद करून आयज हो मडगांवचो शिगमो जाणी जाणी जिवंत दवरलो, ती एक उर्जा उर्बा आमकां दिली, त्या सगळ्यांक वंदन करून हो शिगमो आमी सुरवात करता. सगळ्यांनी ताचो आस्वाद घेवचो इतलें मागता आनी दामोदराच्या चरणा कडेन मागता की ज्यांनी जे पार्टिसिपंट जे आसात, कसले काय क्लेश आनी कसले हें कांय जायनासतना बरे भशेन ह्या शिगम्याची मिरवणूक जी वर्ष पद्दतीप्रमाणे चालत आसा ती जावची इतलेंच मागता. दामोदर महाराज की. आज मडगांव शिगमोत्सवाची आमी सुरवात केल्ली आसा फ्लोट परेडाची. दामबाबा गाराणें घालें, सुरवात घालें आनी ऑफिसाचें उद्घाटन केलें. सत्यनारायणाची पुजा जाली ऑफिसा भितर आनी आज एक्च्युअल शिगम्याची सुरवात आज हांगा नाल्ल फोडून केल्ली आसा. रिस्पॉन्स मोठ्या प्रमाणाचेर आसा. हांव सगळ्यां कडेन मागता की सगळ्यांक सांगलां, आमी जाता इतल्या टायमाचेर मातशें रजिस्ट्रेशन दवरा. काल 4:45 वरां जालीं म्हणून कळ्ळां. हांगा हांगा आमचें नॉर्मली 12-1 पर्यंत काबार जाता, पूण आमचो प्रयत्न आसतो की जाता इतलो बेगीन काबार करचो. हांव सगळ्यां कडेन मागता की तांणी सगळ्यांनी कॉपरेशन दिवचें. मडगांवचो शिगमोत्सव हो अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर सेलिब्रेट जाता. सालसेतींतले आनी लागींचे सगळे लोक मडगांव येतात. ताका लागून हो शिगमोत्सव मातसो नेटान जाता. हांव सगळ्यांक शिगमोत्सवाची उनवणीत परबी दितां.